शेनवारा भलायकी खात्यान वास्को मेघा भलायकी शिबीर घडून हाडले। या शिबिराक फ्री ॲम्ब्युलन्स सेवेचे उक्तावण भलायकी खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी केले। तशेंच हे शिबिराक लोकांचो व्हड प्रतिसाद मेळ्ळो। ह्या वेळार थळावा आमदार दाजी साळकार आनी हेर अधिकारी हजर आशिल्ले। भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हो अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आनी आमी जे उलयता तें करून दाखयता। अंत्योदय म्हणल्यार कितें, लास्ट मनशा पर्यंत खंयचीय गोश्ट पावप, खंयचेय बेनिफीट जो समाजांतलो लास्ट मनीस आसा ताचे पर्यंत पावपा खातीर सगळो प्रयत्न करप आनी तें घडोवन हाडप हें आमचे पार्टीचें आनी आमच्या सरकाराचें धोरण आसा। आनी त्या धोरणाक धरूनच म्हाका दिसता आमी ह्या सगळ्या GMC वतातूच। पूण जांकां GMCन वचपाक मेळना जाल्यार कोणाक त्रास जाता आनी कितें प्रॉब्लेम्स आसता तांच्या खातीर दारान GMC हाडप। आज आमी पळयतात की 13 हे आसात आनी तांचे दोतोर सगळे येवन दारान आज आमकां येवन हांगा चॅकींग करता। प्रिवेंटीव हेल्थ केअर म्हणजे आमी सदांच पळयता की आमी आंगार कितें जोर आसूं बाकीची खंयचीय दुयेंसां आसूं ती पयलीं आंगार काडटा, आमी स्वताच पयलीं दोतोर जाता आनी ते स्वता दोतोर जेन्ना जाता तेन्ना तुमचो तो टायम पिरियड जो फेस जाता तो खूब इम्पॉर्टंट आसता आनी त्या खातीर आमी पयलीं चॅक करप, पयलीं दोतोरा कडेन वचून बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी करून आपूण बेगीन बरो जावप हें म्हाका दिसता प्रायमरी इम्पॉर्टन्स आसता। आनी त्या खातीर जांकां वचपाक मेळना ताची संकल्पना विश्वजीत राणे सरान एक काडली की आमी सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशें कॅम्प लावया जाणे करून जे लोकांक थंय वचपाक मेळना तांकां हांगा येवन आपली चॅकअप करून आपल्या बाबा दुयेंस आसा की ना ही एक प्रिवेंटीव हें करपाचो एक संद आसा। की देशाचे प्रधानमंत्री जेन्ना तेजी मन की बातच्या माध्यमांतल्यान हो कन्सेप्ट आनी इट इज नॉट ओनली अबाउट द कन्सेप्ट, हे कन्सेप्ट लोकांच्या दारार जे आतां दाजीन सांगले प्रमाणे प्रिवेंटीव हेल्थ केअर आणि प्लस प्रत्येक मतदारसंघात आयदर इट हॅज टू बी बेडेड और इट विल बी अ नॉन बेडेड concept of the state has to be that it has to have a PHC in every constituency. You forget about the norms. गोंया राज्यान तेंचे जे मनान हा की वास्कोन एक नॉन बेडेड PHC जावंक जाय म्हणजे आमी वेगवेगळे डॉक्टर्स वेगवेगळे स्पेशलिटीज आनी ते स्पेशलिटीज दर कॅम्पान पळयल्यार वाडत चल्ल्या आनी हे सगळे गोश्टी आमी चॅक केल्यार आय ब्रेस्टाचें स्क्रिनींग जाता। ते नंतर जर मॅमोग्राफीची गरज पडल्यार आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान तांकां व्हरूंक शकता। मॅमोग्राफीचे 2 व्हॅन हांवें ऑर्डर केल्या म्हणजे कॅम्पाच्या नंतर थंयच्या थंय आमी मॅमोग्राफी घालून एक 10-15 पेशंट आमी टेस्टिंग करूं शकता। ब्लड टेस्टिंगाची फेसिलिटी हांगा उपलब्ध करून दिल्या। डायग्नोस्टिक्स आमी अपडेट करपाक आमी फुडें सरल्या। एंडोस्कोपी बेस्ड स्कल बेस्ड सर्जरीज आमी करता आनी हे सगळे डॉक्टर निशीत शाह म्हणून नामनीचो डॉक्टर ताका आमी एंगेज केला।